मोगाच्या भावणीनो आमकां सगल्यांक एक खुशालकायेची खबर. आमी भाग्यो तातुनीची त्रेजना जुनाचे 3 तारीख तावन सुरू करता. आयज जुनाचे 2 तारखेर आमी माडयेचेर आशिर्वाद घातला आनी फाल्यां तावन भाग्यो तातुनीची त्रेजना आमी सुरू करतल्या. दर दिसाक त्रेजना दिसांनी मिसां हे परी जातली. पयले मीस 6:15, दुसरे मीस 8:15 आनी तिसरे मीस सांजे 5 वरांचेर. तशेंच आमची भाग्यो तातुनीची परब जातली जुनाचे 15 तारखेर आनी परबे दिसाक मिसां हे परी जातली. पयले मीस सकाळीं 5 वरांचेर, दुसरे मीस 6:45 वरांचेर, तिसरे मीस 8 वरांचेर, तिसरे मीस 8:30 वरांचेर, चवथे मीस परबेचें 10-15 वरांचेर, 5वें मीस 12 वरांचेर आनी निमाणें 6वें मीस सांजे 5 वरांचेर. मोगाच्या बावडीनो आमकां भाग्यो तातुनीची जायती भोगती आनी जाव हजारांनी लोक हांगासर येतलो. तो सगल्यांक तुमकां भाग्यो तातुनीचेच विनवणी देवान तुमी हांगासर बाबाटान येताना तुमकां मागतले सगळें फावो जावूं आनी अदीक करून भाग्यो तातुनीचेच मजतीन आमी देवाच्या मोगान बाबाटान वाडूंक आनी ही त्रेजना आमकां सगल्यांक कोडादीक जावूं आमकां तेच भाग्यो तातुनीचे विनवणेन हांव सगल्यांक तुमच्या पासत देवा लागीं मागता.